प्रेस कॉन्फरन्स उजो पेटल्यावर आमच्या स्टुडंटांक एक क्रिमिनल कशे तांकां ट्रीट करतात आनी इतले की बार्ब्ड वायर फेन्सिंग घातला आख्खे रस्त्यार सगळे कडेन. हे कोणाक घालता जेन्ना एक बॉर्डर क्रॉस करपाक जायना, टेररिस्ट भितर सरपाक जायना तेन्ना असले बार्ब्ड वायर फेन्सिंग घालतात. 7-8 फेन्सिंग क्रॉस करून सुद्धा ते लास्टाक मुखार पावले स्टुडंट. म्हणजे त्यांचे इतले डिटर्मिनेशन. तांकां थिंगा दिसता तेंचो सरकार आयकपाची तेंची काय मनस्थितीच ना. कितें पळयता थिंगा बिझनस ट्रान्झॅक्ट करपाकूच दिना. आनी जी मागणी म्हणटा पयले स्टेटमेंट कर, मागीर म्हणटा डिस्कशन कर. सरकार जेन्ना एनाउन्स करता, माननीय होम मिनिस्टर श्री अमित शाह जी येवन आपण थिंगा उलयतले, स्पश्टीकरण प्रत्येक विशयाचेर दितले, तेन्ना परत दुसरे मागणी येता. म्हणजे एवरी टाइम शिफ्टिंग द गोल पोस्ट म्हणटा तेका. म्हणजे तांकां डिस्कशन पार्लमेंटात जाल्लें नाका. हे कितें दाखयता की तांकां फकत समाजान फूट हाडून लोकांक मुखार काडून एक किओटीक सिच्युएशन केल्ले जाय. म्हणजे लॉ अँड ऑर्डर बिगडपा जाय. आनी अशें केल्यार तुमी जाणा देशाचे कितें जावपाक शकता ते. पूण सारके पेशन्स काडून इश्यू बरे भाशेन हँडल करून एक युनियन मिनिस्टराचे रेजिग्नेशन दोखून दिवन सरकारान दाखयले की जेन जी जे आसा तेंची मागणी मानून घेवपाक ते रेडी आहा. आनी दुसरी मागणी तेंची कितें आशिल्ली, कडक कारवाय जावपाक जाय. पूण झारखंड आमी एक्झॅक्टली ऑपोजीट परिस्थिती पळयता. आनी थिंगा काँग्रेस गव्हर्नमेंट आसा एलॉंग विथ JMM. हे गठबंधन कसले? गठबंधन म्हणजे स्टुडंटांचे विरोध असपाचे, समाजाचे विरोध असपाचे की हो सरकार तेंचे आयकोपाक शकता म्हूण काँग्रेस थिंगा कितें करता. हिंगा तरी सारखे एक्सपोज जाल्ले आसा आनी पार्लमेंटानूय डिस्कशन करून दिवप ना. बरे बरे विशय आसा, इम्पॉर्टंट बिल्स पास आमी पार्लमेंटान करता, देशाक जे सगळे लागू जाता तेय करपाक दिना जाल्यार तेंचो हेतू कितें? खुंयसून तांकां ती शक्ती येता म्हणजे डिस्ट्रप्शन करपाक. हेजेर खऱ्यांनी हे देशाच्या नागरिकांनी चिंतपा जाय की जो आमचो भारत देश सगळ्या वटान प्रगती करून फुडें वचत आसा. आनी आज जेन्ना इकॉनॉमी वायज सुद्धा आमी सारखे उंच पावंड्यार आसा. 5th लार्जस्ट इकॉनॉमी नाव, ऑलमोस्ट द 4th एंड मे बी द 3rd. आनी हे एक वातावरण सारखे आयडियल वातावरण आहा ते ना तेन्ना सुद्धा तुमकां खबर आसा हॉर्मोजान कितें जालें, ते ऑयल आमकां पावना तेन्ना सुद्धा आमकां इतले त्रास भोगून सुद्धा स्थिरपडेन बाब श्री नरेंद्र मोदी सरकार चलयल्लो आसा. आनी एक बरी लिडरशीप आमच्या भारत देशात दिल्ली आसा. आनी तेन्ना हे लोक सारखेच अशी उचांबडी लोकांमध्ये हाडपाक सोदतात. नाका थिंगा फकत सोसायटीन लॉ अँड ऑर्डर बिगडून दाखोवपाक की हो सरकार चलना म्हणून. ते इतले फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा की म्हणजे बरे शिकलेले आसा तांकां बरे भाशेन समजता की कोण हे सगळे आड येता ते. हांव तेंचे लागीं मागता तुमी जे आमकां म्हणजे बोटान दाखयता की हे चलना ते चलना, तुमी स्टुडंटाचे मानून घेना. झारखंडाक पयली स्थिती सारकी करा. थिंगा दाखया की तुमी खरे जेनजी बरोबर आसा, आमचे स्टुडंट पावर जो आमी म्हणटा तेंचे बरोबर आसा. हांवूय एक स्टुडंट मुवमेंटासून वयर सरलोलो. ऑल गोवा स्टुडंट्स युनियन म्हण नाका, कॉलेज टायप म्हण नाका. म्हाका खबर आसा यूथ म्हणल्यार कितें ते. आमचो सरकार, केंद्र सरकार आनी हांगा स्किलिंग ऑफ यूथ हे कार्यक्रम आमचे चालूच आसा. बाब नरेंद्र मोदीन कितलेशे स्टार्टअप पॉलिसी हाडून लोक आपले स्वताचे पायार उबे रावन आपलो धंदो ते चलोवपाची प्रयत्न करतात. हीच पॉलिसी हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे प्रयत्न करता. स्किलिंग ऑफ द यूथ म्हणजे युथा आमी खंय फाटी दवरलो ना. आनी आनीकूय प्रयत्न आसा की जाता तितले तांकां ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करपाक की तरणाटे जे आसा ती शक्ती कशी बरो वापर करून देश फुडें व्हरपाक, आमची स्टेट फुडें व्हरपाक आमची सदांच प्रयत्न आसतली. सो लोकांनी बडी पडपा जायना. लोकांनी जाय जाल्यार बरे कडेन बऱ्यो वस्तू जे आमचे जेनजी आसूं दी, आमचे बाकी लोक आसूं दी, वी शूड बी अलाइव टू देयर प्रॉब्लेम्स. इंटरनेट जावन तेंचे कडेन संपर्क करून जे आमचो पक्ष धरता
लोकांक जाय ते प्रमाणे शासन चलोवपाचेर तांकां जाय ते दिवपाचे हे सरकारान हें काम केल्लें आसा आनी म्हाका खात्री आसा की फुडारां केंद्र आसूं दी हांगा आसूं दी हे भाशेन भाजपा कडेन सुरू करी लोकां मदें बरो संबंध दवरून फुडें वचपाची प्रयत्न सदांच आसतली. झारखंडात जे जाला इट इज अ मॅटर ऑफ रियल व्हेरी सॅड थिंग एंड दूख भोगता की असले थिंगा जाता म्हणून जे दाखयता भायर जे आमी सारखे सगळ्यां बरोबर आसा म्हणून तुम्ही पळयला राहुल गांधी कसो फुडें येतालो तो दाखोवपाक छाती फुलय. आतां कितें जालें झारखंडाक सॉल्व करून दाखय मरे तुजो सरकार आहा मरे GMA बरोबर तूं आसा सो दाखय थिंगा तूं कितें करपाक शकता ते. पार्लमेंटूय तुका चल्लोच नाका आनी तुम्ही पळयला कितले फावटी एक्सपांड सुद्दां केला पार्लमेंटान सुद्दां जे शब्द वापरता आमचे मान्य प्रधानमंत्रीचेर बाकीच्यांचेर दिस इज अनकॉल्ड फॉर. म्हणजे एक बरी बिहेवियर सदांच आसपा जाय. मनशाची तूं इलेक्ट जालो म्हणटच उंच पदार तूं पावलो म्हणटच आनी पार्लमेंट सारखे फॉरमान तरी रिफ्रेन करपा जाय. हांव काँग्रेसी कडेन मागता तुमकां डिबेट जाय आमचो सरकार केंद्र सरकार डिबेट करपा रेडी आसा. तुमकां डिबेट जाय मान्य होम मिनिस्टर स्टेटमेंट करपा रेडी आसा. प्रत्येक विशयाचेर सगळे डिस्कस करून स्पश्टीकरण दिवपाक रेडी आसा. तुम्ही कित्याक एलाव करना कित्याक तुम्ही एक्सपोज जातले खोटे लोकां मदें घालून तुमकडे जायना डिस्कस करपाक हे तुम्ही दाखोवपाक सोदता. चर्चा करा न्ही पार्लमेंटान ती कित्याक जायना. सो हांव परत तेंचे लागीं मागता की बेटर सेन्स मे प्रिवेल एलाव पार्लमेंट टू फंक्शन बिकॉज इम्पॉर्टंट बिजनेस ऑफ द कंट्री ऑफ एवरी स्टेट इज एट स्टेक. हे भाशेन डिस्कशन जायना आनी फंक्शनींग आमकां करपाक दिना जाल्यार हांव समजता अल्टिमेटली दे वील सी सेन्स एंड द लायट ऑफ द डे जे आमी म्हणटात हे करून सगळे जातले. हांगा म्हजे बरोबर आसा बाब दयानंद सोपटे तशेंच बाब आमचे नायक तेंकाय कितें जाय ते तेंचे तुमचे मुखार मांडून दी. ते जे आमच्या देशाचे एक बॅकबोन आहे आणि ज्या पद्धतीनं देशात ते मुखार होऊ शकतात आणि ज्या पद्धतीनं मुखार वचपाचे विचारही करतात. प्रामुख्यान तांकां बी फ्रीडम आहा त्या देशात की त्यांचे जे ग्रीव्हन्सीस जे आसात त्यांचे जे प्रॉब्लेम जे आसात रिगार्ड्स टू एज्युकेशन असो वा रिगार्ड्स टू अनएम्प्लॉयमेंट असो तांकां रायट दिल्लो आसा. तांच्यांनी जर अन्याय तेंचेर जाता जर तेंचे डिमांड ज्या पद्धतीनं सरकारान मान्य करपाचें आसता जर जायना जाल्यार साहजिकच खंयच्या राज्यांतली आमचे स्टुडंट युनियन असो म्हणजे यूथ असो हे रस्त्यार येतात. त्याच पद्धतीन योग्य पद्धतीन झारखंडाकय कॅपिटल आमचे रांची आहा थंय आपले डिमांड घेवन आयले आणि ज्या पद्धतीन सरकारान तांचेर अन्याय जो केलो लाठीचार्ज जो केलो टियर्स गॅस ते बी केलो आणि इतलेच न्हय तर काही मुखार वचपाक जायना हाजे खातीर बाप वायट जी फेन्सिंग आमी यूज करता ते रस्त्यार पण दाखोवन दिलें की तेंचेर दबाव कसो हाडप ते तांचेर अन्याय जाला ताका न्याय दिवच्या जाग्यार आणखीन अन्याय कसो करप. आणि ह्या पद्धतीन जर ह्या देशाच्या युवकांक आमी जर न्याय दिवंक शकले ना म्हणजे जाय तसो न्याय दिवंक शकना जाय तसो ताका फ्रीडम तेंचो जो फ्रीडम आहा तेंच्यांनी यूज केलो ना जाल्यार म्हाका दिसता एक दीस त्या काँग्रेसचो पक्ष जो आहा आनी झारखंड मुक्ती मोर्चा म्हाका दिसता तांकां हो देश जे यूथ फुडें व्हरूंक शकता तांकां ते व्हरपाचें. तुमकां एकच सांगचें दिसता की आमी जंतर मंतर दिल्लीक जेन्ना आमच्या स्टुडंटांनी तेन्ना तो मोर्चा काडलो अशा पद्धतीचे केन्ना तांचेर अत्याचार केले ना. खंय तरी कायदो हातांत घेवचो न्हू हाचे खातीर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपाचो आमच्या पुलिसांनी प्रयत्न केलो पण ताचेर असो आरोप करपाक फाटीं सरले ना ते की तांचेर खूपच अन्याय केलो. आज ते डिमांड करतात प्रामुख्यान राहुल गांधी डिमांड करतात की आमी संसद जे आसा एक पवित्र जो जागो आसा थंय तुमी आमकां आमच्या प्रश्नांक उतरां दिवची. आमचे आदरणीय होम मिनिस्टर तांच्या प्रश्नांक उत्तर दिवपाक रेडी आसा
पण एके साईडे धाडस करतात की ते डिमांड करतात की तांकां उत्तरां जाय, पण जेन्ना संसदेन आमचे गृहमंत्री उत्तरां दिवपाक वतात तेन्ना हावजच चलोवन दिवप ना. म्हणजे हे दुतोंडी लोक जेंकां आमी म्हणटात, उलोवपूय तेंच्यांनीच आनी आमच्या कडसून जे मागतात ते न उलोवपाक लागून हेच पण खरें म्हणजे आमी राहुल गांधी जो आसा काँग्रेसीचो लिडर जो आसा ताचो आमी निशेध करपाक ताणें दाखोवन दिवपाक जाय बाबा येस आपूण खरोच भुरग्यां खातीर आहा, युथा खातीर आहा, युथ स्टुडंट जे आहात तांचे खातीर आहा. तांचे जे प्रॉब्लेम जर तुका चड कळटात जाल्यार ताचे आन्सर सेशन म्हणजे संसदेन ती डिमांड मागप आनी आमचे जे ऑनरेबल मिनिस्टर आहात कन्सर्न मिनिस्टर तांचे कडसून घेवप आनी खऱ्या अर्थान न्याय मेळोवन दिवप हे ताचें कर्तव्य आसा. पण हाका फक्त शो करपाचो, हाका खंय तरी सिंपथी घेवपाची आसा. म्हाका दिसता असले म्हणजे डर्टी पॉलिटिक्स जेका आमी म्हणटात हे डर्टी पॉलिटिक्स तांणी थांबोवचे आनी खरेंच जेका राजकारण म्हणटा जेका आमी पॉलिटिक्स म्हणटात, ज्या राजकारणाच्या माध्यमातून आमी युथ आपले जे आसा युथ जे आसा तांकां न्याय मेळोवन दिवच्या खातीर खऱ्या अर्थान ते झगडचे. अदरवायज म्हाका दिसता ह्या देशाचे जे युथ जे आसा ह्या देशाचे आमचे जे फ्युचर जनरेशन म्हणजे स्टुडंट जे आहात तांकां जर अशें जर तांचेर अन्याय आनी अत्याचार जर केले जाल्यार फुडल्या काळात ज्या राहुल गांधीक जो लिडर जो आमचे आसा काँग्रेसचे तांकां आनी तांच्या पक्षाक हेचो म्हणटा तसो भोग भोगपाक मेळटा. म्हणजे त्याचो जो परिणाम जो जातलो तो ह्या काँग्रेस पक्षाक भोगतलो. अजूनय टायम आसा, अजूनय टायम गेल्लो ना. ताणें विचार करचो, बरे भाशेन संसद चलोवन दिवची, जे तांचे डिमांड आहात ते डिमांड तांचे मांडचे आनी आमचे जे ऑनरेबल मिनिस्टर आहात तांचे कडसून तांचेर उत्तराय घेवची, जेणे करून दाखोवन दिवची लिडरशीप खरीच लिडरशीप कशी आसपाक जाय. आनी ही लिडरशीप जेन्ना आमी करतात तेन्ना यूथ आनी अनएम्प्लॉयड जे आसात तांकां ताचो फायदो कसो आमी करून घेवं शकता. सगळ्या पत्रकारांचे स्वागत करतात. आम्ही हिंदीने एक म्हण ऐकला, चोरी ऊपर से सीना चोरी, गिरे तो भी टांग ऊपर. हे जे आज खंय तरी पळोवपाक मेळटा आसत जाल्यार हे आमकां पार्लमेंटान पळोवपाक मेळटा आनी ह्या देशान पळोवपाक मेळटा. ज्या तरेन काँग्रेस पार्टीन राहुल गांधीन हे जे सगळें चलयल्लें आसा, आमचे माननीय मंत्री किरण रिजिजू हांणी पार्लमेंटान सांगलां की माननीय गृहमंत्री अमित शाह हे प्रत्येक प्रश्नाचे उत्तर जे आसा ते स्वता दितले, जितले सगळे क्वेश्चन्स ह्या बाबतीन जे आसा ते सगळे आन्सर केले गेले वतले, तरी खंय तरी पार्लमेंट चलपाक दिवप ना. ह्या देशा खातीर जे जे इम्पॉर्टंट निर्णय आसा ते जेन्ना पार्लमेंट सेशन चालू आसा तेन्ना घेतले गेले वता, ते खंय तरी डिस्टर्ब करप. फाटल्या आतां कितलेशेच दीस जाले पार्लमेंटान चलपाक दिवना, काँग्रेसीन चलपाक दिवना. म्हळ्यार हावजाचो कितलो बिझनस तांणी पार घेतलो हे हाचेर कळटा. म्हळ्यार देशा बद्दल हांगा कितले आत्मीयता आसा हे ह्या सगळ्या तांच्या बोवाळा वयल्यान कळटा अशें म्हाका दिसता. आतांच माननीय मंत्री आनी आमचे माननीय चेअरमॅन पालवन हांणी सांगलें की झारखंडाचो प्रोटेस्ट जालो त्या हातून तांचे स्वता काँग्रेसचे सरकार आसा, JMM आसा तांच्या बरोबर काँग्रेसचे सरकार आसा झारखंडात. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान थंयच्या स्टुडंट्सांचेर कांय दिसा पयलीं जंतर मंतराचेर जेन्ना प्रोटेस्ट जालो तेन्ना जेनजीच्या नांवान हे सगळे जे राजकारण करताले तांकां ब्रेन वॉश करून खंय तरी आपलो पॉलिटिकल अजेंडा जो आसा हो भितर घालपाक सोदताले काँग्रेस, ते आज तांणी झारखंडाक करूं ना. कारण झारखंडात तांचे सरकार आसा आनी त्याच जेनजीचेर हांणी अत्याचार केले. म्हळ्यार हाजेर हिपोक्रसी कितें आसता काँग्रेसीची ती कळटा. तांचो जेन्ना प्रोटेस्ट जालो तेन्ना ऑपोजिशनाचो एक डिमांड आशिल्लो की धर्मेंद्र प्रधान हांणी रिजायन करचें. तो भारतीय जनता पक्षान मान्य केलो. आमचे मान्य मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जे आशिल्ले तांणी रिजायन केलें. ताच्या नंतर आमच्या सरकारान एंटी पेपर लीक बिल जें आसा तें हाडलें. 10 करोडा पर्यंत फायन जी आसा ती लायली.
हाजेर काँग्रेसीन एक शब्द करना ना ताका सपोर्ट करूना म्हणल्यार हाजो अर्थ असो काडप की फक्त बोवाळ करपाक हांवें फाटल्या प्रेस कॉन्फरन्सात सुद्दां हांवें सांगलां की काँग्रेस जी आसा ही फक्त आनी फक्त सेक ऑफ ऑपोजिंग हे जे आसा फॉर द सेक ऑफ ऑपोजिंग ऑपोज करता फक्त ऑपोज करपाक जाय म्हणून ऑपोजिशन हातून कन्स्ट्रक्टिव्ह ऑपोजिशन कांयच ना प्रत्येक वेळा एक इश्यू घेवप आणि ताचेर म्हणजे अर्थ नासतना बरत रावप हे काँग्रेसीचें काम जाल्लें आसा आणि हे काँग्रेसीन कमी करचें आनी बंद करचें ज्या तरेन राहुल गांधी आनी बाकी सगळ्या खासदारांनी संसदेन हो सगळो चलयल्लो आसा बोवाळ तो तांणी बंद करचो हाचो निशेध आमी करता आणि जेन्ना सरकारान सांगिल्लें आसा की आमचे माननीय गृहमंत्री सगळे आन्सर करपाक तयार आसा उत्तर दिवपाक तयार आसा तरी प्रत्येक फावटी आपलो स्टँड खंयचे तरी राजकारण करपा खातीर प्रत्येक फावटी चेंज करप हे बरोबर न्ही हाचो निशेध करता आणि हाजेर राहुल गांधी आनी अनकंडिशनल माफी मागपाक जाय अशें भारतीय जनता पक्ष म्हणटा ह्या सगळ्या हातूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की खंय तरी आमी जर देशाक फुडें व्हरपाक जाय देशाचे जर देशा खातीर बरो निर्णय घेवपाक जाय जाल्यार पार्लमेंट हो सर्वोच्च बिंदू आसा आणि जर तुम्ही पार्लमेंटूच चलपाक दिना जाल्यार अशा प्रकारचे ऑपोजिशन जे आसा ते खंय तरी वेस्ट आसा अशें म्हाका दिसता ताच्या खातीर आमी डिमांड करता भारतीय जनता पक्ष डिमांड करता की राहुल गांधी ह्या पार्लमेंटाची ह्या देशाची माफी मागची आणि हाजो बेगिनातल्या बेगीन राहुल गांधीन हाजेर माफी मागची आणि हाचो आमी निशेध करता धन्यवाद तुम्ही असे म्हणाय की पार्लमेंट इज द बेस्ट प्लेस टू डिस्कस ऑल द इश्यूज ऑन द रोड तर काल तुमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लागीं बोवाळ जालो डबल ट्रॅकिंग आतां रोखडीच आमची असेंब्ली येवपाची आसा तुमकां अशें दिसता की असेंब्लीन डिस्कस ऑल्सो इश्यू अवश्य डिस्कस जावचो आणि लोक डिस्कसही करतले असेंब्लीन हेच्या पयलीं डिस्कस केला आतांय करतले असेंब्लीन डिस्कस करचे पार्लिमेंटात डिस्कस करचे हेजो अर्थ हे तुम्ही काडपाक जायना की यू कॅनॉट प्रोटेस्ट ऑर हॅव समथिंग डेमॉन्स्ट्रेशन आउटसाइड द असेंब्ली ऑर आउटसाइड पार्लिमेंट हे इट इज पार्ट ऑफ डेमोक्रेसी लोक फुडें सरले कितें विशय आहा तो विशय फुडें काडपाक लोक मुखार सरतलेच बाब तुम्ही म्हणता सर की तुमचं किती स्टँड असेल डबल स्टँड ते सध्या डबल ट्रॅकिंग ते वेलसां प्रोटेस्ट जातात आणि ते प्रायव्हेट प्रॉपर्टीन एरिया म्हणतात ते आपले बिझनेस तेजेर कितें आसतलें See, I don't have the facts before me, पण म्हाका माहिती आहा त्या प्रमाणे हे डबल ट्रॅकिंग आता सुरू जावना हे केन्नाचो विशय चालू आसा आणि मुव्हिंग फॉरवर्ड मुव्हिंग बॅकवर्ड हे थिंगा जायत आसा सो हांव तेजेर चड कमेंट करपाक पडना कित्याक तो विशय म्हाजो न्ही आनी हांव थिंगा प्रेझेंट ना तुम्ही इनजस्टिसाचेर उलयले झारखंड भुरग्यांचेर इनजस्टीस तेंचेरूय जाता तेजेरूय तुमची लागींची कॉन्स्टिट्युएन्सी न्ही ती ते म्हाका दिसना तेंचेर इनजस्टीस जाता म्हणून एडमिनिस्ट्रेशन सारकें सॉफ्ट आहा म्हणून कांय हार्ड डिसिजन केन्नाच घेवना तेंचे आयकून तेंकां कन्विन्स करपाक एडमिनिस्ट्रेशन सदांच ट्राय केला त्यांच्या प्रॉपर्टीन माती घातल्या विदाउट हियरिंग देम एंड ऑल विदाउट तांकां सारकें सांगलां गो सडनली इतलें सगळें तेंचें बुलडोज करप अर्थ सारकें आसा ना म्हाका रिपोर्ट हांवें पेपरार वाचतात तशें ते वाटेर कितें बंद केलं ते क्लियर केलं किंवा ते काडला आसा लोक ह्यो तांकां तुका दिता आसतना बंद केलं कशें ते म्हणून ते काडचें पडलें आनी काडला न्ही मोहीन बाब तुम्ही म्हणता की अपोजिशनान पार्लमेंट चलोवंक दिवंक जाय पण तीच अपोजिशन गोंयान म्हणटा की तुम्ही जे सेशन आहा ते चड दीस घ्या पण तुम्ही 3 दीस सेशन घेता ह्यो इनजस्टीस ना पळय सेशन जे लांब घेवपाचें कितले दीस घेवपाचें ते आमी कॉन्स्टिट्युशनल मॅन्डेट प्रमाणे आमी घेतात केन्नाच ते आमी प्लॉट करना हाऊ शूड मीट वन्स इन 6 months फॉर सो मेनी डेज ओके हांव मान्य करता की थोड्यांचो डिमांड आहा की सेशन चड दीस जावचें बट इवन इफ इट इज 3 days यू कॅन पॅक दॅट मच ऑफ बिझनस इन 3 days कोणेच सांगना की अमके टायमा बंद जातले आनी मागीर विशय खंयचो चर्चा जावपा ना डिस्कस करपा ना एक एकदां लेट पर्यंत गेला सो इफ यू वॉन्ट टू डिस्कस इवन यू कॅन डिस्कस इन दोज 3 days बट यू फील दॅट द सेशन इज व्हेरी लेस 3 days 3 days आर लेस
Oh, you are too. See, ultimately, yes, I alone do not decide. The leader of the house decides. The BSc, in the BSc, we will be discussing it, Business Advisory Committee. So when we meet, we will discuss at that point of time. Minister, you have said that the Congress is blocking the functioning of the Parliament. What specific action are you referring to? Because the opposition job is to criticize, to oppose bills that they do not feel is right for the people. So, what point do you feel that disrupting the Parliament exactly? See, ultimately, all solutions should come through debate. All solutions should come to discussions, and that is what parliamentary democracy is all about. Correct. When you are not allowing the discussion itself, when you are not allowing the debate itself, when you are not allowing the parliament to function, you are paralyzing it. Is that the norm which we should adopt as a most vibrant When democracy? an opposition asks for a certain topic to be discussed, that is of what they feel current urgency, we see many times they are not given that topic and the House is adjourned. So, is that called disruption? I don't think that is the case in this point in time. First, they wanted a statement from Honorable Home Minister Shri Amit Shah ji, which Mr. Riju ji, our Indian Minister, as well as Mr. Piyush Goyal, both of them clearly announced he is ready to answer any question. He will give you clarity on all the issues. Even then, they are disrupting But he was not Parliament. in the Then House. there was some other demand. So every time the goalpost is being shifted, you please have a look at that. But he was not in the House. That's why they were demanding for an answer from the Home Minister. He said he's going to give. Why hasn't he given it already when the House was in When session? two other union ministers clearly make a statement on the floor of the House that he will be coming to the House giving reply to every query that is raised, every discussion that has to, which they consider necessary, then where is the sense in disrupting the House and blocking it totally, not allowing it to function? Does it make any sense? Okay. Second, now you have criticized the Jharkhand government over the protest, the way they handled it. But when similar things were happening in Jantar Mantar, we heard nothing from the BJP, no condemnation, no sympathy with the student protesters. So, isn't that a sort of hypocrisy as well? I don't think what you are saying is correct, because the very fact that government took action immediately, even the bills have been passed in Parliament. That was after 20 Where, days. yes, it takes time. You cannot expect Parliament to meet overnight and all to pass it overnight. But All these delegations things like have been the due students regard to the opinion and the demand of the students. A legislation has been passed in Parliament, which is making it very difficult for anybody to leak the exam papers. And I think once it is passed in Parliament, all other states will follow it in due course as well. So, government has acted and has acted very swiftly, I would say. And there was no such thing that they were against the student. Even the Honorable Prime Minister said that, and I don't consider they were students who said those things to the Honorable Prime Minister. There were some other elements which got mixed up, anti-national elements, which commented on the Prime Minister so badly. And it was attributed to the students. And Honorable Prime Minister had the grace to say that I forgive all of them because they are my children. I want them to do well in their future. This speaks of his mindset, the mindset of the government, of the head of the government as well as the government. Okay. But the other day we saw BJP protest where they were hurling abuses at Rahul Gandhi. So, is that okay for a ruling party to do? See, so to a certain extent, when you go berserk and you say words to our Honorable Prime Minister, certainly there will be some immediate instant reaction from some of our committed caricatures. No, but it was a But they protest never led by said, minister. but to my knowledge, they have never said anything so offensive what they have been saying. No, but this was a protest led by ministers and the party president right on the streets of Goa. There were children at the protest. So is that justified that because abuses were heard at the Prime Minister that the ruling also will do that to the opposition? So I think I have made it clear that when our people have clearly seen abuses being heard at our leadership, abuses being hurled at the Honorable Prime Minister, there can be some instant reaction from somebody who was there in a It particular was somebody, it was the demonstration. minister and the state president who were right at the front, and the girl who was with them at the front was the one chanting the slogans. I think that may be an aberration. I have not seen it myself. Thank you. तुम्ही पळतात GNH. वाह, बेटे के आने की खुशी में आज तो किचन महक रहा है। ये लीजिए पंचामृत गुड़ से बनी हुई खीर का स्वाद लीजिए। ये तेरा हाथ में क्या है? पंचामृत नमक।
अभी तो आते ही बोलेगा ना, कहाँ है मेरे पकोड़े। आ गया मेरा रिजवान, तुम्हारे पसंदीदा पूरी और छोले। और ये लो तुम्हारे पकोड़े। मेरी तरफ से बिरयानी। ये तुम्हारी फेवरेट खीर। स्वाद का कोई धर्म नहीं होता। पंचामृत, भारत की पहचान। घर घर में पंचामृत।